भाजी घे अगो भाजी, ताजी ताजी भाजी. भाजी घे अगो भाजी, ताजी ताजी भाजी. ओ कमल, यो मुगो भाजी घे. आईज बरी ताजी भाजी हाडल्या हांवें. यो मुगो भायर. यो यो भाजी घे. आ कसली हाडल्या का म्हणटा? अगो तुझ्या आवडीचीच हाडल्या, तांबडी भाजी. यो बेगीन. कशी चुडी दिल्या का म्हणटा? अगो तुका आनी हांव चड लायता. तू माझे सदाचेच गिरायक मुगो. घे 50क 3 चुडी काड. किदें 4 दी म्हणटा? ना गो बाई, आतां जायना गो. आतां कितें सवाय मेळटा? सगळें म्हारग जाला. सवाय असल्यार हांव कितें दिन तुका. घे 50ची दिवं का 100ची दिवं गो? बरें 50चीच घे. अगो बाय गो तुजें, कशें आसतें? हय कामाक लागले? बरें जालें बरें जालें. खंय बँकेन लागले? आं पळय, तुवें ताका बरें शिकयलें म्हणून बरें कामाक लागले. आजकाल शिकले जाल्यार टिकले, नाजाल्यार कांय उपेग ना. आयक गो, म्हाका एकट्यान सांगलेलें की बरेंशें चेडूं आसा जाल्यार सांग म्हणून. किदें बाय आतां सद्याक आतांच कामाक लागला म्हणटा म्हूण मागीर पळोवया म्हणटा. पूण तरी सुद्दां भावोजीक विचारपाक कितें तुका? विचारून पळय न्हू. पयस न्हू गो, हांगाच दुर्बाट. आजकाल बरी सयरीगती मेळपाक सुद्दां नशीब जाय. तरी आसूं म्हणटा. ए कमल, हांव तुका परत परत सांगता म्हणून अशें समजशी की तेंच्यांनी म्हाका पयशे बी दिता म्हटलां म्हणून. तशें कांय ना. पूण कोणाचें जावचें तें बरें जावचें न्हू गो. अगो टायम पळय कितलो जालो तो. दनपार केली जाल्यार कोण घेवपाना भाजी. चल चल पयशे घेवन यो. अगो मोडचे ना. आतां आनी म्हाजे कडेन खंयचे आसतले 500 रुपया मोडचे. पळय पळय घरान आसतले. किदें 20 रुपया आसा म्हणटा? आरे देवा. आसूं दी तूं, उरलेले 30 फुडले फावट दी. आरे देवा, आमच्या गजालींनी तूं शीताक दवरलें विसरलें. चल चल बेगीन चल. शीत मोव जालें जाल्यार गोडाचें घालून खावचें पडटलें. बरें हांवूय वयता. आरे देवा, आयची भोंवडी तसलीच जाली.